बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत ह्या सकनचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळ्याक स्वागत. आज मे महिन्याची 19 तारीख मंगळार. पास्का काळाचो 7वो हप्तो कोर्तेसो सान थियोफिलुस हाचो उडास आमी काडटा. इंग्लिशांत आयच्या पयल्या वाचपाचेर आपुरबायेचो नियाळ आसा आनी आतां हांगासर आमचो नियाळ वांजलाचेर आमी मुखारून व्हरया. जुआंव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 17 वळी 1-11 पर्यंत. त्यावेळी जेजू आपली दिश्ट सर्गाक लावन म्हणालो, बाबा येवंक आसलेली घडी पावली. तुज्या पुतान तुका महिमा दिवच्याक तुज्या पुताक महिमेवंत कर. तुवें ताचे अधीन दिल्ल्या सुमेस्तांक ताणें सासणीक जिवीत दिवचे खातीर तुवें ताका सगळ्या मनशा कुळाचेर अधिकार दिलाय. तें सासणीक जिवीत हें तुका एकल्याक खऱ्या देवाक आनी तुवें पाटयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखुचें. तुवें म्हाका करूंक दिल्लें काम सोंपोवन हांवें तुजी महिमा संवसारी परगटली. आनी बापा, संवसाराच्या आरंभा आदीं तुजे सोवें म्हाका आसलेले ते महिमेन म्हाका आतां तुजे मुखार महिमेवंत कर. तुवें संवसारांतलें विंचून काडन म्हाका दिलें. तांकां तुजें नांव हांवें कळीत केलां. ते तुजे आसले आनी तांकां तुवें म्हाका दिलें. तुज्या उतराक ते खाल जाल्यात. म्हाका तुवें दिल्लें तें सर्व तुजे तावन आयलां म्हूण आतां ते जाणा जाल्यात. कित्याक तुजे तावन हांव कितें शिकलां तेंच हांवें तांकां दिलां. तांणी तें घेवन तुजे तावन हांव आयिल्लो खरें म्हूण ते समजल्यात. अशें तुवेंच म्हाका धाडलाय म्हूण तांची पातयेन. तांचे पासून हांव मागतां, संवसारा पासून हांव मागना. तुवेंच म्हजे अधीन दिल्ल्या पासून हांव मागतां. म्हजें सोवें आसा तें सगळें तुजेंच, तुजें सगळें म्हजेंच. म्हजी महिमा तांचे मरिफात परगट जाता. ह्या फुडां हांव संवसारांत ना, पूण ते संवसारांत आसात. हांव तुजे सरशीं पाटी येता. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, आयच्या वांजलांत एक आपुरबायेचो शर्माव आखेर जाता वा त्या शर्मावाच्या मदगताक आमी येवन पावता म्हूण अशें सांगी येता. हो जावन आसा जेजून दिल्लो निमाणो शर्माव. हाका इंग्लिशांत हाय प्रिस्टली प्रेयर म्हणटात. जेजूचें याजकी मागणें म्हूण. आनी ह्या याजकी मागण्यांतल्या भोव पवित्र घडयेक आयचो वांजेल आमकां हाडून पायता. वन ऑफ द मोस्ट सेक्रेड मोमेंट्स ऑफ द हाय प्रिस्टली प्रेयर ऑफ जीजस. जेजू आपणाच्या पाशवां भितर रिगच्या पयलें, गेत्सेमनी मोळ्याक वेच्या पयलें आनी कुरीस घेवच्या पयलें ताचे दोळे सर्गांतय उबारता आनी मागणें करता. जेजूच्या कश्टां पयलेंचे निमाणे घडये हे. कोणी जाल्यार कश्ट मरण मुखार आसा म्हणटाना आपणाचेच विशयेन चिंता. पूण हांगा जेजू तशें न्हय. जेजू आपणा विशयेंत चिंतिना. बदलाक तो देवाच्या महिमे खातीर मागता, मनशा कुळाच्या सल्वासा खातीर मागता. पूण तो कितें मागता? आपणा खातीर मागना, बदलाक देवाच्या महिमे खातीर मागता, मनशा कुळाच्या सल्वासा खातीर मागता आनी संवसारांत उरच्या ताच्या शिसां पासून तो मागता.
तर आनिल्लें गुंडायेन हो वांजेल आमी समजूंक प्रयत्न करया. जेजू कितें मागता पळया. तुज्या पुतान तुका महिमा दिवच्याक तुज्या पुताक महिमेवंत कर. फादर, ग्लोरिफाय युअर सन that the Son may glorify you. आता आधुनिक खाणाक हे बारी एक विचित्र म्हूण दिसोंक पुरो, स्ट्रेंज म्हूण दिसोंक पुरो. कितें म्हळ्यार आधुनिक संवसार आमकां कितें दाखयता, तुकाच महिमा हाड, ग्लोरिफाय युअर सेल्फ, तुकाच प्रमोट कर, तुकाच चड लायक्स मेळोवन दीत, तुजेच व्हिडिओ मस्त जण पळोवन दीत, तुज्या व्हिडिओकूच चड व्ह्यूज मेळोवन दीत, तुज्या चॅनलाकच चड सबस्क्रायबर्स आसूं दीत, तूं शायन जा, तुजे इमेज बिल्ड कर, तुका लोकांनी पुरस्कार दिशें, तुका लोकांनी नमस्कार करशें, तुका स्टेजीर आपोवन जेलो घालशें पळय. कोणाचें शिकोवण? संवसाराचें शिकोवण. पूण जेजू एक्झॅक्ट ऑपोजीट शिकयता. आपणाची महिमा न्ही, बदलाक देवाची, बापाची महिमा तो सोदता. भोवन न्ही भणिनो, देवाक महिमा दिवचें म्हळ्यार कालें. वॉट डज इट मीन टू ग्लोरिफाय गॉड? म्हळ्यार आमच्या जिविता मुखांत्र देवाक परगट करचें, रिव्हिलिंग गॉड थ्रू आवर लायव्स. ताचें पवित्रपण आमच्या जिविता मुखांत्र रिफ्लेक्ट करचें, प्रतिफलीत करचें, टू रिफ्लेक्ट हिज होलिनेस. आनी ह्या संवसारी ताचो मोग आमी करण्यांनी, कार्यांनी, उतरांनी दाखोवचो, टू मेक हिज लव विजिबल इन द वर्ल्ड. जेजून कशें देवाक महिमा हाडली? ताच्या विधेयपणा मुखांत्र, ताच्या खालतेपणा मुखांत्र, ताच्या सेवे सॅक्रिफिसा मुखांत्र आनी आख्रेक कुर्सा मुखांत्र. भोवन न्ही भणिनो, जेजूची महिमा वा जेजून देवाक दिल्ली महिमा न्ही संवसारी यशस्वी मुखांत्र, बदलाक आपणाच्याच स्वत्यागाच्या मोगा मुखांत्र, स्वत्यागाच्या मोगा मुखांत्र. आज आमी जायतीं जाणां आमच्या इगो बोवारी, आमच्या एम्बिशना बोवारी, आमच्या सोशियल एप्रुवला बोवारी, आमच्या वैयक्तीक खासगी सुखा संतोशा बोवारी, पर्सनल कम्फर्ट म्हणटा हांव, ताचे भोंवतणी आमचें जिवीत बांदता. आज जेजू विचारता, तुजें जिवीत देवाक महिमा दिते आसा गे? डज युअर लायफ ग्लोरिफाय गॉड? कोरिंथीयांक बरयलेल्या पयल्या पत्रांत सांत पावलो म्हणटा, वॉट एवर यू डू, डू ऑल फॉर द ग्लोरी ऑफ गॉड. जे कितें तूं करताय तें देवाक महिमा हाडच्या कर. भोवन न्ही भणिनो, आमी करचें हर एक काम तें कितलेंय ल्हान आसूं, कितलेंय क्षुल्लक आसूं, तें देवाक महिमा हाडूंक दिवंक शकता. आमी विश्वासीपणान, प्रामाणीकपणान केल्लें काम, आमच्या काजरी जिवितांत, याजकी जिवितांत आमी दाखोवचें विश्वासीपण, आमी दुबळ्या धाकटें दाखोवची काळजी, आमी हेरांक भोगसूचें, आमचें मागणें, आमचो सॅक्रिफीस, आमचें पवित्रपण हर एक देवाक महिमा दिवंक शकता, महिमा दिवंक शकता. मुखारून पळया, जेजू कितें म्हणटा म्हळ्यार, सासनीक जिवीत हें तुका एकल्याक खऱ्या देवाक आनी तुवें पाटयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखोचें. This is eternal life, that they know you, the only true God, and Jesus Christ whom you have sent. आमी जायते पोटी म्हणटा म्हळ्यार सस्नीक जिवीत म्हणटा न्ही. तर सस्नीक जिवीत कितें म्हणून जेजू आज आमकां हांगासर शिकयता. तुका एकल्याक खऱ्या देवाक आनी तुवें पाटयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखोचें. भोवन न्ही भणिनो,
जायते पोटी आमी सस्नीक जिविता विशयंत चिंतना आमी चिंचे आसा ते मेल्ल्या उपरांत म्हूण लायफ आफ्टर डेथ. पूण उडास दवर आमकां भोवन निबडिनो जेजू हांगासर स्पश्ट शिकयता की इट बिगिन्स नाव थ्रू रिलेशनशीप विथ गॉड. सस्नीक जिवीत मेल्ल्या उपरांत न्ही, बदलाक तें आतांच सुरू जाता. कशें सुरू जाता? बापा लागीं देवा लागीं आमी दवरच्या संबंद मुखांतर. इट बिगिन्स नाव थ्रू रिलेशनशीप विथ गॉड. वय जायत्या लोकांक देवा विशयेन कळीत आसा इंटलेक्च्युअली, जाणवाये मुखांतर, बट तांकां देवाची पर्सनल वळख ना, पर्सनल संबंध ना. भोवन निबडिनो इन्फॉर्मेशन आनी कम्युनियन, जाणवाय आनी एकतार, जाणवाय आनी संबंध हाचे मदें दीस रात फरक आसा. पळया, सैतानाकी देवा विशयेन कळीत आसा वय, पूण बावार्थ्यांक वा शिसांक मात्र जेजूक वा देवाक व्यक्तिगत रितीन समजूंक साध्य आसा. द डेविल नोज फॅक्ट्स अबाउट गॉड. देवा विशयेंत ताका जनरल नॉलेज बरी आसा. जेजूक ते सवा हाडटना सयती ताणें बायबल कोट केल्लो आसा. पूण सैतानाक देवा लागीं व्यक्तिगत संबंध ना, पर्सनल रिलेशनशीप ना. तो संबंध बांदून हाडूंक कोणाक अवकाश आसा? म्हाका आनी तुका अवकाश आसा. पुढे म्हाका भोवन निबडिनो जेजू ह्या संवसार आयिल्लो आमकां दोतोन शिकोवंक न्ही, डॉगमा दिवंक न्ही, डॉक्ट्रीन दिवंक न्ही, बदलाक बापा संगी एकताराक हाडचे खातीर तो ह्या संवसार आयिल्लो. आनी आमची इगर्ज मतेची दोतोन शिकयता की प्रेयर इज लिव्हिंग रिलेशनशीप विथ गॉड. मागणें म्हळ्यार देवा लागीं आसचो एक जिवंत संबंध. वय आज आमचे बोवारी आमी पळयलें जाल्यार मनीस जायते फावटी आत्मीक रितीन बरगलान जियेता, आत्मीक रितीन बरगळान जियेता, स्पिरिच्युअली एम्प्टी. कित्याक म्हळ्यार तांकां पवित्र पुस्तकाच्या की मनोरंजन चड कळीत आसा, मागण्याच्या की तांकां सोशल मिडियाचेर चड ओडणी, मागण्यान वेळ करसूनच्या की रिल्स पळोवच्यांत, व्हिडिओ पळोवच्यांत तांकां चड खुशी. आनी जेजूच्या की संवसारी चिंतनाचेर चड ओडणी. वर्ल्डली ट्रेंड्स मोर देन क्रायस्ट, सोशल मिडिया मोर देन प्रेयर, आनी दे नो एंटरटेनमेंट मोर देन द स्क्रिप्चर. खंयच्याय मुवीचें सॉंग सांग, खंयच्याय मुवीचे एक्टर सांग, मुवीची काणी सांग, नेटफ्लिक्साचे सिरियल सांग, तांचे विशयंत चड जाणवाय आसा, पूण बायबला विशयंत ना. भोवन निबडिनो केन्ना एक काळीज देवाक पर्सनल जावन वळखता तेन्ना थंयसर सस्नीक जिवीत सुरू जाता. सा ऑगस्टीन तो एक पटी अशें सांगतालो, यू हॅव मेड अस फॉर युअर सेल्फ लॉर्ड एंड आवर हार्ट्स आर रेस्टलेस अंटील दे रेस्ट इन यू. देवा तुवें आमकां तुजे खातीर रचलाय आनी आमची काळजां तुजे थंय पावता म्हणसर त्या काळजाक विशेव सुशेग ना. कितली अपुरबाय पळया. मुखारून तिसरो आनी निमाणो विशय, जेजू म्हणटा ते संवसारांत आसात, दे आर इन द वर्ल्ड, ते संवसारांत आसात. भोवन निबडिनो जेजू आपणाच्या शिसांक संवसारांतून भायर काडटा गी, जेजू संवसार पाड म्हणटा गी, संवसार सांडून पयस रानाक वसा, मरुभुमीक वसा म्हणटा गी ना. बदलाक जेजू आपणाच्या शिसांक संवसाराकच धाडटा. ही सेंड्स देम इनटू इट. ही बारीच गरजेचें मुखार भोवन निबडिनो. त्या देखून आमकां क्रिस्तांवांक कोणाकी ही समाज वा ह्या समाजांत पळापळ घेवंक आपोवंक ना. बदलाक ही समाज आमकां रुपांतर करूंक आपयला. वी आर कॉल्ड टू ट्रान्सफॉर्म इट.
पूण जेजू की ह्या संवसारांत आसचें डेंजर कळीत आसा. वय कितें म्हळ्यार ह्या संवसारान आपणाच्या वडण्या मुखांत्र तेंतेसावा मुखांत्र आपणाच्या शिसांक आपणाच्या पटलावदारांक देवतावन पयस वडोवंक साध्यता आसा. वय आतां ह्या जोच्या वांजेलान संवसार म्हळ्यार कालें. संवसार म्हळ्यार जिओग्राफी न्ही, एक भुमी न्ही वा भुमी सोवांटो न्ही. बदलाक जे कितें चिंतप आसा, जे कितें वेवस्था आसा, ती वेवस्था वा चिंतप जर देवाक ओपोज करता जाल्यार, देवाक विरोध करता जाल्यार ताका म्हणटात संवसार. खंयचे ते सिस्टम देवाक विरोध आसचें, पातक, हांकार आनी अविश्वासपण आनी स्वार्थ, sin, pride, selfishness, unbelief. भोवन आनी भयणीनो, आज आमकां क्रिस्तांवांक जायतें प्रेशर आसा. खंय तावन प्रेशर मॉरल कन्फ्युजन जावन, खंयचें सत, खंयचें फोटो, खंयचें सारकें न्हय म्हणचे एक नैतिकतेचें कन्फ्युजन आसा. तशेंच सेक्युलरिजम आसा. सेक्युलरिजम म्हळ्यार संवसारी चिंतपा फाटल्यान, संवसाराच्या तत्वां फाटल्यान वचूंक आमकां प्रेशर आसा. वस्तुवाद मेटेरियलिजम म्हळ्यार कालें तेंय काणें हेंय काणें पळयल्लें सकट जाय. थोडे फावटी आमी मॉलाक गेल्लीं, आमचे कडेन घरां सागी नांगी ती वस्तू कळीत नासतना वा चिंती नासतना आमी घरां वस्तू हाडटा. आमच्या कबाडांनी, आमच्या गॉड्रेजींनी कितल्यो वस्तू आसात पळया, उपयोग करनासतना तशेंच रास घाल्ल्यो, हाका म्हणटात मेटेरियलिजम. तशेंच आमच्या भावार्थाचेर आज दाड आसा. आनी जायते फावटी आमची संस्कृती आमच्या संवसारी चिंतपा सांगता कॉम्प्रमायज करूंक, ಸ್ವಲ್ಪ एडजस्ट करूंक आमकां प्रचोदन वा प्रेशर आसा. त्या देखून आज जायते जण भावार्थ कितें करतात, तांचो भावार्थ लिपयतात, पर्सनल जावन फॉलो करता. म्हज्या भावार्थाक हांव पब्लीक साक्ष दिना. तशेंच भावार्थाची पवित्र पुस्तकाची स्वता ते डायल्यूट करतात आनी तांचें जिवीत डिवायड करून जियेतात. भोवन आनी भयणीनो, असल्या संवसारांत आपणाचे शीस जिवंक आसात, तसल्या संवसाराक आपणाच्या शिसांक धाडते आसा आनी तांकां थंयसर कश्ट संकश्ट वा तेंतेसावां चड आसात. देखून जेजू कितें करता, पयलेंच आपणाच्या शिसां खातीर तो मागता. आमचो आदलो लोकामुगाळ पाप साहेब म्हणटालो, पापा फ्रांसीस, क्रिश्चियन्स मस्ट नॉट बिकम वर्ल्डली. क्रिस्तवांनी संवसाराचे जाय नजो. आमी संवसारान जियेता वय, पूण संवसाराचो आत्मो, संवसाराचो स्पिरीट, संवसाराची तत्वां आमची करून घेवची न्ही, बगर क्रिस्ताच्या तत्वा खातीर आमी जियेचे. हाका गरज आसा मागणे, हाका गरज आसा डिसर्नमेंट, सत खंयचें असत खंयचें म्हूण पारखुचें, हाका गरज आसा धैर्य आनी हाका गरज आसा जेजू संगी व्यक्तिगत संबंध, इंटिमेसी विथ क्रायस्ट. तर मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, असली एक कृपा आमच्या जिवितांत जिवंक जाय असो आदार आतां किर्तन मुखांत्र मागया. श्लोक. पृथ्वीच्या राष्ट्रानो देवाच्या मनाक गीत गाया. पृथ्वीच्या राष्ट्रानं देवाच्या मनाक गीत गया. देवा, तुझ्या उदारपणान येतेस्त पावस तुवें धाडलोय. करपोन गार जाल्लो तुजो स्वंत गांव नव्यान सुफोळ केलोय. थंय तुजे परजेन बिडार बांदलें. तुज्या उदार मनान दुबळ्या धाकट्यांक म्हूण तुवें तयार केल्लें. पृथ्वीच्या राष्ट्रानं देवाच्या मनाक गीत गया. दिसान दीस आमचो हारभार घेतिल्ल्या देवाक जावं महिमा. आमकां सांबाळन व्हरतलो देव तोस. कसलो देव आमचो, ताच्या हातांत आसा आमचें तारण. वय सर्वेस्पोर आमचो देव मरणांतली आमकां निवारूंक शकता. पृथ्वीच्या राष्ट्रानं देवाच्या मनाक गीत गया. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सरपदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. आनी आतां
जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटाव. प्रत्येक जावन मेलिंडा पामेला डिसोजा दुबय तावन, डॉग्लस मचादो पेर्नाल उडपी आतां बॅरिन तावन, किशोर नोरोन्ना पंबूरू दुबय तावन, लिशेल मेंडोन्सा बेळमन तावन, पीटर नजरेत बाईंदूर तावन, रियोना डिसोजा पेदमले मंगळूर तावन जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटाव. देवाची आशिर्वादा तुमचेर आमी मागताव. तशेंच आलिशा मोंतेरो कोप्पा चिकमंगळूर आज बौतिस्माचो दीस संभ्रमता. ताका देवाचे आशिर्वाद आमी मागया. सांगतच एडवर्ड आनी सेलेस्टीन मस्क्रेनस सुरतकल मंगळूर तावन काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तांकां तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावन दी म्हूण आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोगसो.